गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. तुमची तसला कपडे घालून खूप वयत म्हणून पण हांव कपडे घालून खूप वसना ना. आताच एक काम करपाक गेले हांव. तें करून येयला आनी बसला. बसून 5 मिनिट जाली म्हाका. 5 मिनिट बसया म्हळ्यार मागीर व्हिडिओ स्टार्ट करया म्हळ्यार कित्याक म्हाका हात कडकडटाले. ते डायजेस्ट अजून माझे कडेन डायजेस्ट जायना जे आतां माझे कडेन जालें तें. देवाची कृपा असली म्हणून आयज हांव वाचलें. सो तुमकां सांगता कितें जालें तें. म्हाका आतां म्हाका जें काम करपाक जाय आसलें ना तें लागीं आसलें आमी घरा कडल्यान आनी बायक बीन आसलेली कित्याक बायक घेवन म्हादेव गेला. ओके, सो हांवें चिंतलें हांव ना चलत वयतलें आनी चलत येता म्हूण. आनी सांगता म्हळ्यार सुद्दां म्हाका कितें जाता याद काडून एक तो मुमेंट सारको. सो हांव गेलें वयता आसतना हांव सारकें गेलें कळ्ळें सारकें. आनी येता आसतना कितें जालें खबर आसा तुमकां? रस्त्याच्या वाटल्यान अशें आसलें आनी हिंगा हांव आसलें. ओके, आनी एक ट्रक येयलो त्या व्हायट लायनीक तेंकून गेलो. 2 सेकंडा खातीर कितें दिसलें खबर म्हाका की म्हाका घेवन गेलो म्हूण तो. आनी हांव थिंगाच घट्ट रावलें सारकें. तो मुमेंट ना याद केला ना अशें जाता येवन ना बेगीन तोंड धुलें आनी मातशें बसलें. आयज हांव मेलेलेंच सारकें. आयज म्हाका सामकें देव पावला आनी देवान म्हाका आयज वाचयलो. अजून मागे हार्टबीट जें वाडलें खबर आहा तें थांबना सारकें. इतलें जालें म्हाका सारकें ना. मातशें कपडे चेंज करता आनी बसता आनी मातशें रिलॅक्स जाता. काल कितें शूट केलें पळय तें पळयात. ओके, हाय गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आहे तुम्ही? आय होप तुमी बरी आसतली सगळी. भरपूर उदक पिता आसतली. कितली गरमी जाता अशी. पावसूच पडना. आयज ह्या एकाडेमीक इयराचें म्हाजें लास्ट प्रॅक्टिकल आनी आयज म्हाजें ऑफिशियली कॉलेजीन लास्ट डे आसतलो. सो आतां कॉलेजी वयता आनी कॉलेजीसान येयल्या नंतर तुमकां मेळटा. सो गाइस, प्रॅक्टिकल बी सोंपोवन आतांच हांव कॉलेजींतल्यान वयता. इफ कॉलेजी फाटल्यान अजून कॉलेजी कडेन आसा. 1:30 आतां टायम 1:30 जाला आनी सगळ्यां काळोख कसो जालो. म्हाका दिसता आयज हिंग पावस पडटा म्हूण. आय होप सो. आमगे थिंग बी पडल्या पुरो पावस. इतली गरमी आतां ना. म्हाका म्हादेव व्हरपा येतलो. पळया कितले वाटेर म्हळ्यार तो म्हाका मेळटा तो. नाजाल्यार पोलीस स्टेशनार म्हळ्यार हांव चलत वयतलें. ठीक म्हळ्यार मेळटा तो म्हाका. पयलू व्हरपाक जाग नासलो. थिंगालें कितें काडटा तो? इम्पॉर्टंट काडटा. पळय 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 खंय घालून घेवन येयलो तो फाटली. किती लोड आसा पळय. आज लास्ट डे स्कुलाचो. येस, म्हळ्यार फाल्यां खंय तरी वचपाचो. तेजे खातीर आयज लास्ट डे तेकलो ना ग. सो गाइस, आतां ना टायम 5 जाली पळयात आनी हांव आतां सुटला. सान येयलें तर हांव इतलें टायर्ड जालें खबर आहा. आनी वयल्यान गरमी सारकी. अजून पळया कपडे बी चेंज बी करचे आसा आनी ना म्हाका भूक बी लागला. सो आतां कितें चेंज करता आनी कितें खाता. पयलीं तुमचो व्हिडिओ पयला न्हू तो कालचो. आतां सांजे 4 जाले आनी म्हादेव आतांच घरा कडेन पावला आपल्याक काम करून. आनी मानेश ताका ना खंय तरी घेवन वयता. पळय दाखयता तुमकां. पळय खंय तरी घेवन गेला म्हादेव ना. आतां कपडे घेवन गेला आपल्याले. कितें आसा थिंगा? कितें आसा? मोव कस पयलें तें बारकें आसा. येदें ना न्हू. येदेंच आनी तूं कपडे घेवन गेलेलें. इतलें मोठें जावपा ना रे. बेश्टी फोटी येदें आसतलें तितलेंच. पया पया हांवें पयलें तें इल्लें आहलेलें.
हय मरे आत्महत्या जाल मरे ते पे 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 मो पे ती मूस खूब आहा न्ही रे पोरू काडे काडून इतले बेगीन काडपाचें इतले बेगीन कांय मेळपा ना भितर जालें हे ते आसते मूस थिंग कितले आहा मूस आम खातले या व्हिडिओ आवाज येता कित करता पळय हे पळय न्हिदला जागा दळ मोठी करून न्हीद पायलो ना तांचो हा ना घरा कडल्यान 7:30 गेलो तो कामाचे ड्युटी टायम दिलेलो तो आसलेलो 9:30 पूण मागीर ताका पयस पावपा जाय आसलें म्हूण तो बेगीन गेलो इतलो वेळ काम केलें तो खूब टायर्ड जालो आसता आनी ह्या 2-3 दिसां ना खूबच टायर्ड जालो तो रिजल्ट बी आसलो जो ताका करपा जाय आसलो प्लस तुमी सारको कॉन्फिडेन्शियल कामाक गेलो आसलो म्हूण तो ताका रिजल्ट करपाकच मेळनासलो ह्याच बरोबर तुम्ही बी चिंतता आसतली ह्या विकात चड व्हिडिओ कित्याक येयला आनी खंय गायब जालें आयज बी तुमकां व्हिडिओ लेट मेळ्ळो आसतलो अशी तुमकां अशी बी क्वेश्चन येयला आसता की यूट्यूब सोडलें काय म्हण तशें करून कांय ना ह्या 2 विकांक आमी सामकी बिजी आसलेलीं म्हणल्यार पळय म्हादेवाचो रिजल्ट आसलो मागीर थोडेशे लास्ट डेज चलताले कॉलेजीचे आनी काल लास्ट डेज जावन आनी आयज हांवें फूल फायनली जे मार्क्स बी आसा न्हू प्रॅक्टिकलाचे आनी एग्जामीचे मार्क्स बी आसा ते आमी सायटीचे अपलोड करपा पडटा ते सायटीचे बी सगळे अपलोड केले ऑफिशियली हांवें सगळें काम केलें अशें जालें आतां अकॅडमीक इयर सोंपलें आतां फकत भुरग्याचो रिजल्ट उरला येवपाचो मागीर तो मागीर रिजल्ट कितले येता जुना बी येतलो युनिवर्सिटींतल्यान येता तो रिजल्ट सो गोवा युनिवर्सिटी केन्ना धाडटन तो रिजल्ट येतलो फॉर्मली म्हाका आयज साकून हॉलिडे स्टार्ट म्हादेवा बी स्टार्ट पूण आतां एक क्वेश्चन बी आसतलो की आमी हॉलिडे स्टार्ट जाल्यार हॉलिडेजां वचपाची काय म्हूण हॉलिडेजां वचपाची ह्या वर्साक प्लॅन आसा तो पेंडींग आसा पळोवया सपोज जात जाल्यार वयतली ना जाल्यार वचपा ना ह्या वर्सा हॉलिडेज कॅन्सल जातल्यो ओन्ली बिकॉज म्हादेवाक खुबशें काम आसा ऑफिशियल आसा सो सपोज तें ऑफिशियल काम सगळें जालें आनी आमकां सगळे कडल्यान परमिशन मेळ्ळी जाल्यार वी कॅन प्लॅन समथींग ओके सो हांव अजून त्या प्लॅनाचेर काम करता सपोज जालें जाल्यार हांव तुमकां सांगतलें ना जाल्यार ह्या वर्सा एक सुद्दां हॉलिडे वचपा ना म्हणलें न्हू म्हाका टेंशन येवपा लागता कित्याक म्हळ्यार एक एक्सायटमेंट आसता दुसरे प्लेसीक वचून दुसरी प्लेस पळोवप लोकांक मेळप आपल्या प्लेसी बद्दल इन्फॉर्मेशन घेवप हें सामकें मायंडान सामकें रिफ्रेश करता ओके सपोज तुमचे भितर कोण हॉलिडेजांक वचना न्हू प्लीज हॉलिडेजांक वचात ट्रॅवल करात आनी लोकांक मेळात सपोज आवट ऑफ गोवा सुद्दां वचपा जायना तुमच्यांनी जाल्यार सावथ गोवा साकून नॉर्थ गोवा सुद्दां गेले न्हू जाल्यार तुमगे मायंड सामकी फ्रेश जातली कल्चर पळयता या फिर लोकांक मेळटा न्हू तेन्ना तुमी नॉलेज वाडटा एक्सपिरियन्स वाडटा एक सिंपल गोश्ट सांगता आमी कित्याक ट्रॅवल करता ती इतली बिकॉज जेन्ना तूं ट्रॅवल करता न्हू तेन्ना तुमकां कळटा की आपली जे प्रॉब्लेम आसा न्हू ते खूब म्हळ्यार खूब कमी एज कम्पेर्ड टू दुसरी लोकांची प्रॉब्लेम जे जाता तेन्ना तुमी स्वता ना एप्रिशिएट करपाक लागता की आपूण ज्या जाग्याचेर आसा न्हू त्या जाग्याचेर इतलो श्रीमंत आसा इतलें देवान आपल्या हातीक दिल्या सो तुमकां ना कळपा ना सपोज तुमी एकूच जाग्याचेर रावले सपोज तुमी ट्रॅवल केले या फिर तुमी ना खंय दुसरी प्लेसीचेर गेले तुमगे घर सोडून ओके तेन्ना तुमकां कळपा लागतलें जें आसा न्हू इट्स ऑल अबाउट एक्सपिरियन्स एंड जस्ट अ रिमायंडर दॅट यू आर इन अ गूड प्लेस इतलें सांगलें न्हू तुमकां तें लेक्चर अशें दिसतलें सदांच तुमी ट्रॅवल करून पळया तुमचो न्हू लायफा पळोवपाचो जो प्रॉस्पेक्टीव आसता न्हू तो कंप्लिटली चेंज जातलो ट्रॅवलिंग करप म्हळ्यार अशें करून ट्रॅवल करनाकात की रेल्वे स्टेशनार गेले हॉटेलार गेले टुरिस्ट प्लेसीस पळयले आनी येयले अशें करनाका लोकां कडेन उलयात त्या प्लेसी बद्दल जाणून घेयात या फिर कोणी तुमकां जेन्ना ट्रेनी सुद्दां वयता न्हू सपोज तुमकां कोण उलोवपा मेळना तेजे कडेन उलयात तेन्ना तुमकां कळटलें ओके आतां हें चड उलयलें दिसता न्हू ट्रॅवलिंगा बद्दल तुमकां बी बोर बी जालें आसता तुमी ओके सो आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो आनी हें चिंतनाका हांवें यूट्यूब सोडलें म्हूण हांव आसा ओके बाय फाल्यां मेळया बाय